मोगान तुझ्या मोगान तुझ्या मोगान तुझ्या मोगान तुझ्या. येवकार आज आम्ही इन गोवा स्टुडियोन स्किबा ज्युवेल फिल्म्स हांचे मोगान तुझ्या ह्या फिल्मा विशीं जाणून घेवंक हांगा आयल्यात. आमचे मदें आज आसात प्रोड्युसर डायरेक्टर जोवितो बाब, लीड कलाकार ब्रिजेश आनी आमचो स्टार थिएटर स्टार कॅसी. जोवितो बाब, तुमी रायटर, तुमच्यो कविता पब्लीश जाल्यात. फिल्मान येवंक तुमकां कशें दिसलें? फिल्मान इट इज एक उमशीक आशिल्ली. हांव इट वॉज 2011 year 2011 I got married. Then आमी सेलिब्रेट करपा वॅलेंटायन्स डे आमी भायर सरली आनीक हांव म्हजे बायलेक सांगता फिल्म चोवपाक गेलो कोंकणी. आनीक तेजे म्हाका एक भितर एक हें येयली, आय कूड डू समथींग लायक दीस. Creativity, I thought like something, and all these 6 years of my this we started like thinking kitkela bare, and then I got a concept from my wife. Then I worked on the story, kitkon story and career, all this, and then we worked on our dialogues, Alik and me, and accordingly like plan karun this film is about to release now. Yes. कोंकणी फिल्माची उदरगत जायत आसा, जायते फिल्म नामनाचे येयलेत, नॅशनल इंटरनॅशनल अवॉर्ड्स फावो जाल्यात आनी आज आमचो जोवितो बाब 4 जुनाक मोगान तुजें फिल्म रिलीज करता. जोवितो बाब, फिल्म तुवेंच बरयलें? Yes, initially the concept came from my wife because I wanted to write something and म्हाका story मेळना नाशिल्ली. So you need a story, so you need a good backline, no story proper. Then I was thinking what to do, how to write a story. I need a good story that people have to like. So initially I was talking to my wife, kitkon brayla bari story, kitkon he kota. Then she gave me a hint, and that hint was enough for me to go according to the all concept, no filmacho. So then accordingly सगळे जाले, then story केले, I wrote the story. Then accordingly dialoguesaचेर काम केलें, Alik आनी हांव. We took long time for that, and all those 6 years went in that, and this is the way it मोगान तुझ्या came up actually. जशें आमी म्हणटा ड्रीम आनी कॅप्चर, तसोच जोवितो बाब एक ड्रिमर. ताणें एक कल्पना सुचली की मोगान तुजें एक फिल्म करचें, बट ताजो टॅग लायन घायला द बिटर ट्रूथ. सगळ्योच लव स्टोरी स्वीट आसनात. Intention was that. So I wanted to come up with something that people will like it, and through that people will learn something, like especially basically the families. So that was the intention, and hopefully the result will be out on 4th, which I am expecting everybody to come and watch. जोवितो बाब, फिल्म करूंक जायतो वेळ वयता, जायतो सांगात जाय पडटा. तुज्या वांगडी इश्ट मित्र फॅमिली रावली. तुज्या वांगडा हे मोगान तुज्या टीम तुवें कशी सिलेक्ट केली? मोगान तुझ्या टीम, actually I'm working abroad, and you know what, how I was writing is free म्हजो time there, so I was using it to write something, to do something, and accordingly the all dialogue works which we have done, Alik and me, was on the phone. We were doing like particular scenes a day, like calling him and okay, Alik, आज आमी कितले सीन करूया, 3 सीन करूया. So accordingly story was there, but you need good dialogues, no? So one person is bit this एकल्याक दिसता आपण करते सारखे, but then with 2 people everything was good. So then we worked on the phone for I think nearly 6 months. All pre-production was done on the phone. Everything, selection, artists, and everything was done on the phone. जोवितो बाब, तुजो आनी एलिकाचो मोग बरो आसलो म्हूण मोगान तुज्या तुमचें घडलें. आमचे मदें फिल्माचे लीड कलाकार ब्रिजेश बाब आसात. ब्रिजेश बाब येवकार. ब्रिजेश, तुवें कोंकणीन जायतीं फिल्मां केलीं.
जायते एवॉर्ड्सूय फावो जाल्यात, नॉमिनेशन जाल्यात. हे मोगान तुजे जोविटो बाप हो फर्स्ट टायम प्रोड्युसर डायरेक्टर कशें दिसलें? हाव वॉज इट? सी मजा अशें आसा की it's not like ki first time aslo, or like, you know, I have worked with like first time directors also, and I have worked with like people who have म्हणजे film business आसात कळ्ळें. But for me what I look in is like फिल्माची स्टोरी कशी आसा, और like म्हज्या एक्टिंगाक कितलो स्कोप आसा, म्हाका कितलो स्कोप आसा. So that is my criteria to choose a film. Even if फिल्मान धाकटो सुद्धा रोल असलो, but it is a very good role and the story is very good and I believe in the story जाल्यार हांव करता. So म्हाका असोच कॉल आयलो जोविटोचो. Like I don't know him, like I never knew him. I had not even seen him and he finalized me. So म्हाका दिसलें की okay, he believes that I can do justice to his film. मागीर मेळ्ळे आमी फर्स्ट टायम मेळ्ळे तेन्ना हांव आशिल्लो, एडी आशिल्लो, या एक रेस्टॉरंटान आमी मेळिल्ले. ओके, मडगांव. एंड दॅट्स वेन टील देन सुद्दां म्हाका दॅट वॉज द फर्स्ट टायम हांवें जोविटोक पळयला, नाल्यार आमचे पयलीं फोनार खूब उलोवप बी जाल्लें. Usually what happens that I am not from a filmy background, no? So you have to have confidence in a person. So he is already established actor, and what happens is like when you are established, you need to have a confidence in that person. So that was he is actually talking about. Yeah. सो मागीर मेळ्ळे आमी, तेणें ते मिटिंगान फूल कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन केलो, फूल स्टोरी एक्सप्लेन केली, एंड आय रियली सॉ की हे फिल्माक पोटेंशियल आसा. ओके, मोर ओवर म्हाका हांव एट्रॅक्ट जालो टुवर्ड्स द प्रोजेक्ट इज बिकॉज ऑफ हीज एन्थुजियाजम एंड हीज लायक, यू नो, ही इज अ व्हेरी एन्थुजियास्टीक person की कोरिया म्हणल्यार कोरिया, and if he wants it in a particular way, he will make sure that it is done in that particular way. So that म्हणजे ते पळोवन हांव एट्रॅक्ट जालो टुवर्ड्स द प्रोजेक्ट. वेरी नायस. ब्रिजे बाब, म्हाका दिसता हें फिल्म एक युथफूल फिल्म जातलें. आमचे मध्ये ह्या फिल्माचो दुसरो हिरो, डेब्युटंट, थिएटर स्टार. आतां थिएटर ताका जायते पासून थिएटरान चयता, कासियानो. पण कासियाना इंट्रोड्यूस करचो पयलो आमी एक घेवया ल्हानसो बिसो. मोगान तुझ्या, मोगान तुझ्या, मोगान तुझ्या, मोगान तुझ्या. येवकार, मोगान तुझ्या ह्या फिल्माचे वांगडी जोविटो बाब आनी ब्रिजेश हांच्या कडेन उलयले उपरांत हांवें नमूद केल्लें कोंकणी थिएटर स्टार कासियानो. कासी बाब, तूं ह्या फिल्मांत कसो पडलो? वेल, एक्चुली थिएटर स्टार म्हटलें पळय तेन्ना म्हाका मातशें भितरल्यान हांसूंक कशें येयलें. एक्चुली नॉट अ स्टार, बट आय एम एन आर्टिस्ट. एंड जेन्ना हांव पयलो प्रिन्स जेकबाक एक्टींग करतालो, तेचे उपरांत हांव मारियो मिन्जिसा एक्टींग करून गेल्लो. सो तेन्ना हांव आनी एलिक एकामेकाक मेवल्ले. सो त्या तियात्रान ताका म्हाजी एक्टींग लायक जाल्ली, एंड इट वॉज अ व्हेरी नायसली प्लेड रोल बाय मी. आनी म्हाका त्या रोलाक बेस्ट एक्टर म्हणून मेळ्ळो, नेगेटीव. सो तेन्ना म्हाका सांगलेलें वील वर्क ऑन समथींग इन फ्युचर. आनी सायड बाय सायड एट दॅट टायम आय वॉज डुईंग माय 3 years डिप्लोमा इन कला अकॅडमी थिएटर आर्ट्स. सो थंय म्हाका एक बरी नॉलेज मेळ्ळी. सो तेचे उपरांत आय वॉज जस्ट वेटींग फॉर समथींग टू हॅपन. एक बरो ब्रेक मेळटलो. धाकटे रोल केल्ले हांवें पयले VCDs बाद, पूण एक वेल एस्टॅब्लिश्ड रोल म्हाका मेळोंक नासलो आय समज. सो जेन्ना म्हाका एलिकान कॉल केलो तेन्ना म्हाका म्हटलें हें आहा, एंड जोविटो रॉड्रिग्स आपणें टीम केलें तेजे बरोबर. सो वी वूड लायक टू कास्ट यू. सो आय सेड वेल, नो प्रॉब्लम, आय एम इगरली वेटींग फॉर समथींग. So we teamed up, and it was really very nice working with Joito. Very enthusiastic person, full supportive. कॅसी स्टार म्हणून वायट धरना, कित्याक म्हाका कोंकणी कोण वावरता तो स्टार, तो धाकटो जावं व्हडो जावं, कित्याक आमी आमचीच भास प्रमोट करूंक जाय पयलीं. कॅसी, ब्रिजेश पयलो फिल्मांनी काम करतालो, तुका कितें नर्वसनस बी आयली ताजे वगैरे काम करपाक?
ना एक्चुअली नर्वसनस आहे ना, बट ही वॉज अ वेल इस्टॅब्लिश्ड फिल्म एक्टर. ताणें पयलीं फिल्म केलें आनी तेचें हांव फिल्म पळयल्लें. सो आय वॉज लायक इगली वेटींग लायक हांव ह्या फिल्म स्टारा बरोबर हांव काम करतलो. सो नर्वसनस अशें येवंक ना की हांवें फिल्मांनी वचचे पयलीं थिएटर एक्टींग कोर्स केलो. सो माय मेन फोकस वॉज टू एक्ट. कॅमेरा कॅप्चर करपाचो करतलोच. सो इट वॉज नॉट अ बिग थिंग अबाउट नर्वसनस. आय वॉज कॉन्फिडंट दॅट आय वूड डू. दॅट वॉज द थिंग. जोवितो बाब, तुका तुजे 2 हिरो हांचे भरपूर विश्वास आसा असो दिसता. Absolutely, absolutely, and they have really played very well. Both have done very wonderful job actually. Till now, I think only on love-based film goyan yeun asle. I hope I'm not wrong. Yeah, Bridget, like only focused on love. So romantic. Yeah, romantic basically. You say romantic, yeah. So I have full faith in them, and accordingly, we have also tried to give the best to the film actually. Try केला आम्ही. आत लोकांचे हाकीत करून मानून घेतो ते. म्हाका दिसता तुमच्या फिल्मान एक्शन, म्युझिक, ड्रामा सगळेंच आसा. Yeah, bit of everything. तुमी कितले सॉंग्स तुमच्या फिल्मान पोर्ट्रे केले? आमची songs altogether 5. Five songs are there. Including an item number. Yeah, which is actually sung by Madam Hema Sardesai, and well choreographed by Cecil Rodriguez, DID Supermoms. एक स्टार स्टडड फिल्म म्हणून जाता कित्याक प्लेबॅकाक हेमा सरदेसाय, डॅन्सान सेसील हू इज द सुपर मॉम, DID सुपर मॉम, आनी हे आमचे ब्रिजेश आनी कॅसी. तूं जोवितो बाब सदांच म्हणटालो एलिक. एलिक कोण? Elik is my superhero because without Elik, this project was not that what you call it. Titlo easy naslo maka because Elik has done music, but then worked lot behind the scenes as well. Kitya जायत्यान support केला maka. He is a project manager and project run केला akko. You know, like he was actually inspiration to go forward, like pushing. हे करूया आमी तें करूया. Exactly what I wanted. Like contrary जायन तुका run करपा project because we shot the film last year in May. Then immediately after 10 days I went back for my Kama Potungela. So from then on, Elik has taken over everything. So it's a good moral support for me because Elik is everything for me. He was actually the backbone of the film. Yeah, absolutely. actually. You can say that word actually. एलिकाक आमी जाणून घेतले उपरांत, पूण ब्रिजेश, इन शॉर्ट वॉट इज मोगान तुज्या? In short, what is Mogan Tuja? Full film म्हज्यान सांगपाक जायना की I can't really explain it in a very short this. So it has खुबशे एलिमेंट्स आसात फिल्मात. खूब अशे एलिमेंट्स आसात, डिफरंट एलिमेंट्स आसात. कॅरेक्टर बरे भशेन एस्टॅब्लीश जातात. यू नो, कॅरेक्टरांचो इंटेन्शन्स आमकां रिवील जाता. हय, सो स्कोप भरपूर दिला. सो अशें ना की बारीक सुद्दां कोणाचो रोल आसा न्ही जाल्यार इट इज अ वेल एस्टॅब्लिश्ड एंड वेल रिटन कॅरेक्टर, कळ्ळें न्ही. सो इन शॉर्ट इट इज लायक द टायटल सेज इट ऑल. सगळ्यांचे इमोशन्स म्हणटा, आवय बापायचे, भावाचे, भयणींचे. It's like that. येस, हांवें तेजे फिल्माचे रशीच पळयले तेन्ना म्हाका दिसलें की दीस इज अ सुपर फिल्म. कॅसी बाब, एक सांग, तूं मोग करता ओ ना ह्या फिल्मान? फिल्मान मोग करता. जोवितो मोगान तुज्या yes. तो बिटर तुजो तो लव. तूं 2 उतरां सांगची फिल्मा विशीं. It's a romantic love story. The story which is revolving 3 main characters. Yes. Basically, ID, Daksha, and Bridges. Okay. आणि love story म्हळ्यार सगळ्यो happy आसना, you know. Like love can be what you call it, sacrifice, emotions, forgiveness, आणि सगळे happiness,
sukh, dukh, everything is there. That is called Mogan Tuja. It's a whole concept of everything. Yeah. ब्रिजेश बाब, ह्या फिल्मा विशीं तूं कितें सांगूंक सोदता लोकांक? ह्या फिल्मा विशयी सांगपाक सोदता की आमी खूब हार्डवर्क घातला ह्या फिल्माक रायट फ्रॉम स्टार्ट. नॉट लोकांक अशें दिसता की एक 2 वरां फिल्म पळोवन म्हणटा की अरे बरो आसा वायट आसा, दे जज व्हेरी क्विकली. बट कितलो हार्डवर्क आसा, कितले म्हयने आमी It's been like 13 months. Actually. या 13 इतले म्हयने आमी घालतात. इट्स अ व्हेरी लॉंग प्रोसेस. सो एकूच अपील करपाक सोदता की सगळ्यांनी एकदां तरी हो फिल्म येवन पळोवचो. आनी एक आमी म्हणटात की कोंकणी फिल्मां येवपा जाय बट जे पर्यंत ऑडियन्स आसपाना, जे पर्यंत ऑडियन्स सपोर्ट करपाना, ती आपले पयशे म्हणून एक तिकेट घेवपाना, ते पर्यंत काय लायक इट वोंट प्रोग्रेस. सो एकूच अपील करपाक शकता की 4 जुनाक फिल्म रिलीज जाता, 4 जुनाक खंय इज अवेलेबल तेणे येवचे. इन फ्युचर सुद्दां आमचे शो जातले. सो आमकां सपोर्ट तुमचो दिवचो इतलेंच मागता. आनी आय प्रॉमिस यू दॅट द फिल्म वोंट लेट यू डावन. इट्स अ नायस फिल्म. Yes. उलोवचें म्हणल्यार जायते आसा. आमच्या वांगडा आसात जोविटोचे बरे इश्ट, बरे मागणार. केसी बाब, तूं कितें सांगूंक सोदता मोगान तुज्या? वेल मोगान तुज्या म्हाका लागून इट्स लायक जी आवय आपणाच्या भुरग्याक 9 म्हयन्या उपरांत त्रास घेवन काडटा, ते भाशेन आमी इतले त्रास घेवन ही फिल्म काडला. सो हे फिल्म आमकां मुखार व्हरतले जाल्यार ऑडियन्साची, गोंयच्या लोकांची, तशेंच गोवा भायर आमचे स्क्रिनींग जातले त्या लोकांची आमकां चड सपोर्ट जाय. सो अंटील एंड अनलेस यू गायज डोंट सपोर्ट अस, वी कॅनॉट डू एनीथिंग. सो 4th June you should come out, support us, support Goan filmmakers, support upcoming actors. इतलेंच मागता. ब्रिजेश आनी केसी, इन गोवा स्टुडियोन तुमी आयले आनी तुमचें मोलादीक मत दिलें मोगान तुज्या. लोक जरूर येतलो मोगान तुज्या पळोवंक. म्हाका दिसता हें एक सुपर डुपर एंटरटेनर फिल्म आसतलें. ब्रिजेश आनी केसी, तुमकां जिवितान व्हड नामनावांनी जोईत फावो. देव बरें करूं आमचे मदें आयले. थँक्यू सो मच. मोगान तुझा, मोगान तुझा, मोगान तुझा, मोगान तुझा. वेलकम बॅक. स्किवा ज्युवेल फिल्म्स म्हणजे मोगान तुज्या हांच्या मुखेल कलाकारा वांगडा उलयले उपरांत आमचे मदें आसात जोविटो बाबाचो इश्ट आनी ह्या फिल्माचो म्हणून सर्वे सर्व एलिक वाज. तूं म्युजीक डायरेक्टर. तूं म्युजिकान कसो पावलो? भुरगेपणासान हांव म्युजिका जाय थोडी घातली. मागीर ड्रम शिकलो, कीबोर्ड शिकलो, बँडान वाजयलें एज अ ड्रमर. स्लोली लिरिक्स बरोवपाक स्टार्ट केले. मागीर म्हजे ओन थोडे आल्बम केले, 4-5 आल्बम केले. स्लोली म्हाका प्रोड्युसर्स एप्रोच केलो. म्हाका दुसऱ्याचें म्युजीक करपाक लागलो, दुसऱ्या सॉंग बरोवपाक लागलो. सो स्टार्ट जाली जर्नी. तुका जायते म्युजिकान एवॉर्ड्स फावो जाले. मेंगलोर एवॉर्ड्स जाता तो तुजें नॉमिनेशन आसाच. तुवें जायते व्हडल्या कलाकारांक कांतरां बरयलीं. जोविटो बाबान चांगला बुदोर की फोनाचेरूच तुमचें कन्वर्सेशन जातलें. आनी ह्या फिल्मांत 5 सॉंग आसात. ते 5 सॉंग आनी सिंगरां विशीं थोडी म्हायती. जोविटो फिल्मा स्टोरी सांगलें म्हाका, डिस्कशन केलें जायतें. सो सिट्युएशनां कितें सॉंग येवपाक जाय सगळें सांगलें. सो एज पर ते भाशेन आमी स्टडी केली आनी म्हजें क्लब सॉंग आहा, मागीर ड्युएट सॉंग आहाय, डिसायड केलें दोगांनी कितें करपा जाय. आनी तेणें म्हाका फ्रिडम दिलें सगळें, लायक खंयच सॉंगाक खंयच सिंगल घालपाक जाय तर स्टडी केली आनी कोणाक कितें दिवपाचीं सॉंगां दिलीं. सो आमच्या फिल्मांतलीं 5 सॉंगां राजेश मडगांवकर आसा, मागीर गौतमी हेरी आसा, रायजा पेरेरा, मागीर हांवें सॉंग म्हणलें आनी आमचें फामाद हेमा सरदेसाय आहा. जोविटो बाब,
एलिकाच्या वावराची तूं सांगतलो म्हळ्यार हो आमचो शो सोंपतलो. Absolutely. बट शॉर्ट कार्डान एलिक हो कोण? कित्याक एलिक आमचे मदें आसा आतां. Alec is a very dedicated music director, I would say. कितें ताका तूं दी, he is into it. Until and unless तें तर काम सारकें जायना, he is not leaving you. He is like die-hard kind of person. जालें बगर सोडपाना. So, even for the music, actually एक वर्स पयलीं music start केलो आमी to make everything good. It took us 12 months to finish the music of the film. 12 months. So this is the way Alec works. Alec work is like that. Work hard, get the results. आमचे मध्ये अनेक टेक्निकल डायरेक्टर म्हणून जाता ताका. द मेन फिल्माचो सावंड कोत्ता तो सावंड इंजिनियर बेलरॉय बाब. बेलरॉय बाब तुजे विशीं हांवें जायतें आयकलां. जायते गोंयचे फामाद व्हिडिओ ऑडियो तुजे स्टुडियोन जातात. हे फिल्माचें म्युजीक तुका रिकॉर्डिंग करूंक फिल्म डब करूंक कसलो अनुभव आयलो? ह्या फिल्मान रायट फ्रॉम द स्क्रॅच इट वॉज व्हेरी इंट्रस्टींग. बरें दिसलें आनी एलिक स्वता बरें गायता आनी तेगे म्युजीक सदां बरें आसता आनी तेगे चडशें क्रिएटीव जायतें आसता. सो ती कांतरां ती मेलोडीज तेन्ना ज्यो बरयल्ल्यो आनी ते सिंगर्स आमचे गायले यूज केले they are all professional and bor singers. So it was a different experience. आणि अशें सदां म्हाका बरें जाता जेन्ना अशें कोण प्रोफेशनल हय क्रिएटीव आनी इनपुट्स जायते आसता एलिका गेले. सो तो जायती मेलोडी तेगे बरी फ्लो जाता आनी तो खूद ही हिमसेल्फ डिरेक्ट्स how this tone has to be. Oh, ही मेलोडी कितको फ्लो जावपा जाय. सो हीज मेलोडीज आर सुपर्ब. हांव तेका सदां सांगता तुगे मेलोडीज सदां बरी आसताय म्हणून. आनी ते सिंगरानूय बरो जस्टीस केलो टू द सॉंग वॉट ही हॅज रिटन. सो इट्स आनी बाय हेमानूय इट वॉज जेन्ना तें सिंगींग करता म्हणटरी You cannot guide her. But she did mind नरेश ते सांगता तो सांग कितको म्हणपा तें तुका जाय तशें आपण म्हणटा. नो इगो. इट वॉज व्हेरी गुड. जोयटो बाब फिल्माचें उलयतलो जायतें मोगान तुज्या आतां आमी एलिकाक उरले हिरोकडेन उरले तूं लोकांक कितें सांगूंक सोदता? वॉट इज मोगान तुज्या? मोगान तुज्या सांगपा म्हणल्यार आय कॅन टायम जायत जायो. इट्स ऑल अबाउट लव. लव अँड लव. देर इज नो एंड फॉर लव. कोणाचो करूं शकता मोग. माय पाय तुजी आई बाबा सगळ्यांचो. बट अंटील अनलेस तूं तर थिएटरां येना आनी चोयना वॉट इज मोगान तुज्या विल बी नेवर एबल टू कॅच वॉट वॉज मोगान तुज्या. सो आय वूड expect everybody to come and watch in theatre because we are giving you the best. So try to come and see in a theatre that what is Mogan Tuja is all about. एलिक बाब तुझे नाव प्रोडक्शन मॅनेजर म्हणून आसा. यू आर कोऑर्डिनेटिंग द एंटायर टीम. जोविटो नासतना तांचो सपोर्ट कसो आसलो? जोविटोन कितें केलें जोविटो आतां आमचो रिलेशन आसा जाल्लो आमी पयलीं फोनाचेर उरले. जोविटोन एप्रोच केलो म्हाका. जोविटोन एप्रोच केलो फॉर आल्बम एक्चुली पयलें. सो ताका सॉंग लायक जाल्लें आनी म्हजें काम लायक जाल्लें ताका. सो मागीर फिल्माचें म्हाका सांगलें फिल्म करपाचें. जोविटोन कितें केलें आमचो रिलेशन इतलो बरो जालो. आमी प्रोड्युसर आनी तो प्रोड्युसर आनी म्युजीक कंपोजर इतले बरो ना बरो फ्रेंडशीप जाली आमची दोगांची. आनी तो म्हाका ट्रस्ट करतालो म्हज्या कामाचेर. आनी तो यूके आसता न्हू. सो जेन्ना तो आसनालो न्हू तें रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळी म्हाका दिल्ली आनी इंट्रोड्यूस केलो सगळे टिमी बरें सगळो आपल्या फाटल्यान वापयतालो. आनी सगळे आर्टिस्ट जावं जितली टीम आहली आमची सगळे कॉपरेट बरे भशेन केलें म्हाका. सगळे मजा आयकताले हांव कितें सांगता तें. सो बरे भशेन सगळें कॉपरेशन जालें केलें आनी मागीर आमचो प्रोजेक्ट मुखार गेलो. एलिक बाब तुवें एक कांतार म्हणला ते 2 लायन लोकांक म्हणून दाखोवची. ओके ड्युएट सॉंग हांवें म्हणलां आनी गौतमी हेदेन म्हणलां. ओके ट्राय करता. खंयच चिती नासतना
पडलो तुज्या मोगा तुजीचा स्वप्न येतालो न्हिदताना जागताना कांयच एक चिंती नासतना. एक्चुअली हो पार्ट चेडवाचो हांवें म्हणलो आतां. वेलरा बाब, तूं सारको बिझी मनीस आनी मोगान तुज्या टिमीक तुवें बरो सपोर्ट केला तें म्हाका आय हर्ड द ऑडियो. हाऊ डू यू फील नाव इट द फिल्म इज रिलीजिंग ऑन 4th? What is the appeal to? Film is releasing on 4th. I'm सारको excited आहा कित्याक it's all because of Alec and Jovito. तेणें जायते एफर्ट्स केले. तो थिंग भायर आसून पासून तो म्हाका जायते कॉल्स करतालो आनी फॉलोअप करता. तेगे फॉलोअप सारकें मिन्स एवरी डे म्हळ्यार जाता लायक कितें जालां कितें चलता कितें जालां डबिंग कशें जालां. सो हांव तेका पोत रिव्यूज धाडटालो आनी तेका सॅम्पल ऑडियो धाडटालो टू चॅक लायक इफ everything is going songs, yeah. direction, if we are in the right direction. Actually, songs are recorded there and then we have mastered it in Bombay. Yeah. So what was happening is ताका पोतून कॉल कर अरे जालें कितलो वेळ लागतो आनी तो just to get the outcome of it कितकोन जातली like that. Songs on Bombay mix केले. The mastering is done in Bombay by this engineer Aldrin Rodriguez from Plan A Studios in Thana. So even the dubbing it went very smooth. Even Daksha तेगे cooperation सारके बरें आसलें. Even दुसरे artists Brijesh and Kasyan also they have the major role. So they have been spending long hours in the studio. So sometimes you stress जाता. So tone differs जाता and there are a lot of technical things. केन्ना तूं tired जाता, so तो tired tone येता. So हांव तेका सांगता मागीर let's like stop, we can continue on the next day. So कित्याक नाजाल्यार ती continuity of the dialogue from the start to the end ती मदें तो jump येता. There's a jerk happening in between. So तेका I maintain that and even the artist was very cooperative. तेंका हांव सांगतालो just relax because dubbing is not you don't have to rush and do it. So take your time and do it relaxed. Because every stage we have taken so much care and Jovito knows so much care even in the songs, ek song, tone, intonation, and instrumentation, galpa, time and even the dialogue. So I was doing the dubbing, so every tone has to be checked, sync, so but we had a good artist, so the thing is sync with Sarketalo. They had a very good sync. Jovito बाब आनी एक तुजो इश्ट को प्रोड्यूस करता फिल्म ताज्या विशीं 2 उतरां. His name is Jason Pilasso आनी तो सावंडेचोच आमी कॉलेज मेट्स. सो वन फायन डे ताका सांगलें अरे पिक्चर एक स्टोरी आहा म्हजे सो कितें करुया दोगांनी तूं. एंड फ्रॉम दॅट डे ऑनवर्ड्स ताणें बरो पुश केलो टू मेक द फिल्म रेडी एंड टू लायक यू नीड मनी फ्लो. Without money, it's a bit hard. So, Tani push kelo and he's working in Dubai and especially is coming on 2nd for the release. Although he just went the other spoiling gala, but he's coming back for the film. Yeah, absolutely. Jovito बाब लोकांक कितें सांगूंक सोदता? Please come and watch Mogan Tuja because there are a lot of things तुमकां चोवपाक मेळटली. जायत्यो वस्तू आहाय मोग लायक फॅमिली टुगेदरनेस कितकोन आसपा जाय. I would expect everybody to come and watch. Please come and watch Mogan Tuja. We are waiting for you. Films are dreams and one should capture them. एक म्हणणी आसा 4 तारखेक जुनाच्या स्किवा ज्युअल फिल्म्सांचे मोगान तुज्या हे फिल्माचो प्रिमियर आसा. ह्या फिल्माक सगळ्यांनी येवन त्या फिल्माचो आस्वाद घेवचो. म्हाका दिसता एक एंटरटेनर फिल्म आसा. ह्या फिल्माच्या टिमीक हांव परबी भेटयतां. मोगान तुज्या ह्या फिल्माक एक जैतिवंत जावं म्हूण म्हजें मागणें. देव बरें करूं. मोगान तुज्या